नमस्कार. आम्ही तुमकां घेवन वयता सांग्यार किंवा काकोड्या किंवा बेतमडी ह्या वाठारांक भितर. कारण ह्या वाठारांक जर पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात शेत लावपी अशे शेतकार हांगा तुमकां दिसून येता ह्या वाठारांक भितर. आनी ते शेत केन्ना लायतात, काबाड कश्ट केन्ना करतात जेन्ना डॅमांतलें उदक, जेन्ना व्हडले कॅनल आसतलो किंवा इंटरनल जे कॅनल आसा बेतमडी वयल्यान गेले किंवा काकोड्या जे धनगरवाड्यार गेल्लो आसा, अशा ह्या कॅनलाक सोडले नंतर शेतीचे खऱ्या अर्थान मशागत केल्ली वयता. आनी ही आतां सुरू जाल्ली आसा. कॅनल जर पळयत जाल्यार कॅनल निवळ करपाचें काम जें आसा ते WRD हातीन घेतले आसा. आनी मोठ्या प्रमाणात कॅनल जे आसा, इंटरनल कॅनल किंवा जो मेन कॅनल आसा केपी वयता तो सुद्दां निवळ करपाचें काम जोरान चालू आसा. हांगा एक विशय आसा. आतां गेल्ले फावटी जे आमी पळयताले दाण्यार कोटाले गांवांक एक भुरगो उदकांत पडून मेलो आनी तेजे नंतर बोवाळ जालो आनी तात्काळ म्हणटा तशें तेजे फॉलोअप जो आसा तो सांगेचे आमदार आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी केलो. आनीक दोनूय सायडीच्या रेलिंग घालून घेतले कोटाले गांवांक. आतां आमी दुसरे एक वर्साक तुमी बॅक घेवन वयता, मुद्दम फाटीं घेवन वयता ज्या जाग्यार आमी आसा बेतमड्डी वाठार आसवो आनी कुडचडे काकोडा नगरपालिकेक एरियांक भितर येता. आनी हांगा जर पळयत हो जो जागो आसा, तुमी फाटल्यान जो जागो पळयता, ह्या जाग्यार भितर गेल्ल्या वर्साक दोग जाण माणकुली भुरगीं, एक 4 वर्सांचे आनी एक 5 वर्सांचे चलो आनीक एक दोगी चले भुरगीं जे आसा ते कॅनलाक वयले मेन कॅनलाक सायडीच्यान पडले आनी तेजे नंतर ते घसरले नंतर ते सरळ आतां जो कॅनल आमी तुमकां दाखयता ह्या कॅनलाक, इंटरनल कॅनलाक ते लोकांक दिश्टी पडले उबोन वयता आसतनी. आनीक लोकांची एकच त्या वेळार मागणी आसली की ह्या कॅनलाक रोड सायड जो कॅनल आसा ह्या कॅनलाक जर संरक्षण भिंती उबारपाक जाय. आनीक हेजी खातीर खूब आवाज जाल्लो, बोवाळ जाल्लो आनीक सरकारान किंवा डिपार्टमेंटान सांगलें की हो करतले. मात तुमी पळयता ही मेन रोड आसा आनी मेन रोडाच्या सायडीन जो आसा कॅनल ओपन आसा आनी रेलिंग ही इम्पॉर्टंट, सामकी गरजेची गजाल आसली, इम्पॉर्टंट आसलें. पूण आयज जर पळयत जाल्यार WRD हांगा आमी पळयता रेलिंग हें घातलें ना. आनीक पळयलें जाल्यार ही धोक्याची घंटा परत एकदा जाल्ली आसा जेन्ना दोग जाण माणकुली जीव वयता भुरग्यालो. आनीक हेजी जर कोणाक जर पडोन वचना जाल्यार दुर्भाग्य म्हणचें पडटा आमचें. आनीक ज्या पद्दतीन हो निवळ केलो आसा, ज्या पद्दतीन मेन रोड जो आसा तो मेन रोड पळयता आनीक भुरगीं ज्या पद्दतीन हांगा वास्तव्य करता, कारण जी भुरगीं ह्या उदकाक जल समाधी मेळ्ळी ती भुरगीं आवटसायडर आसलीं, ती आपले आवय त्या कॅनलाक कपडे धुवपाक गेला ह्या उद्देशान ती भायर सरून दोगायली आनी ती पांय घसरून पडली. ह्या गजालीक, ह्या प्रकाराक वर्स जाले. आनीक ह्या प्रकारा नंतर हांगा ती भुरगीं लोकांक उबोन वयता आसतना मेळ्ळी आनी मोठो गाजावाजा जालो. तेजे नंतर जे संबंदीत खातें आसलें WRD तेणी सुद्दां सांगलें की रेलिंग मारतले. आयज आमी काकोड्याच्यान पळयता रेलिंग जाल्लें आसा, पूण मेन जो आसा, जो बेतमडी वाठार जो आसा आनी मेन रोड जो आसा त्या रोडाच्या सायडीन जो ओपन कॅनल जो आसा तुमी पळयता फाटल्यान, ह्या ओपन कॅनलाक खरें म्हणल्यार खरें तर हांगा रेलिंग जे आसा, संरक्षण कठडा उबारपाची गरज आसली. अजून टायम गेलो ना, अजून उदक सोडचें आसा आनीक उदक सोडचे पयलीं हें रेलिंग उबी जावचें अशें ह्या लोकांची मोठी मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, काकोडा.